नमस्कार आणि येवकार गोंयकारांनो. आज आमी हांगा आपल्या तळ्यार चिंबल लेकाचे जे एजिटेशन चलता थंय आसा. जे मॉल येता युनिटी मॉल आणि दीपस्तंभ म्हणून येता प्रशासन स्तंभ, ह्या विशयाचेर आज चिंबलकार जे बसल्यात 10व्या दिसार. सो हे खंय तरी जे नीज गोंयकार आसा तांकां खंय तरी रस्त्यार हाडपाची पाळी ही जाल्ली आसा. म्हणजेच आज भायले लोक येवन जे मायग्रंट येवन गोंयभर धंदो करतात आनी नीज गोंयकार आसा ते खंय तरी उपोशण करतात. म्हणजे तांकां तेंचे गांवची अस्तित्वाची ही लढाई ते लढटात. म्हणजे आज ना जाल्यार फुडले जनरेशनाक कांयच मेळपाना हो तेंचो विचार आसा. सो अशें जावपाक जाय जे गांवकार आसात जावं गोंयकार आसात तेंचे खंय तरी विचार कन्सिडर करपाक जाय. आनी ज्यो ग्रामसभा जाता जावं विलेज पंचायतीच्यो मिटिंग्स जाता त्या मिटिंगांनी हे विशय एप्रूव जावन गव्हर्मेंटान हेजेर डिसिजन घेवपाक जाय. जेणे करून गांवकारांक तर नाका जाल्यार हे विशय नाका जावपाक जाय. अशेंच जे आतां हे लोक आसात ते सगळे आमचे ट्रायबल भाव आसात. चिंबलाचे लोक सगळे एजिटेशनाक बसले ते. आनी हे एजिटेशनाक बसले जाल्यार जे ट्रायबलाचे जे हे आसा प्रशासन आसा म्हणजे जाल्यार जे कमिशनर ST कमिशन जे आसा थंय वचून जे तांकां न्याय मेळटलो जाल्यार 8 म्हयने जाल्यार थंय कमिशनर ना. म्हणजे हे लोकांनी ट्रायबल लोकांनी वचपाचें कोणाचेर जावं तेंगेले जर अशें जर प्रशासनान अशें आशिल्लें जाल्यार त्यो तेंचे शेड्यूल एरिया बीन ज्यो डिक्लेअर करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो सरकारान डिक्लेअर करपाक जाय आशिल्ल्यो. हो कमिशनर थंय बसून तेणी त्यो ऑर्डर प्रॉपर ऑर्डर दिवपाक जाय आशिल्ली. हें जायना. सो हांव अशें मागता गोंयकारां कडेन हें कितें आसा पळय जे ट्रायबल जावं बहुजन समाजाचेर जो आज पर्यंत अन्याय जाता हो खंय तरी खोडून काडपाक जाय. जेणे करून गोंयकारांक जशे हे हांगसरले चिंबल भावाचे लोक आसात आमचे भाव भयणी हांकांय खंय तरी न्याय मेळपाक जायो आनी प्रशासन हेजेर न्याय दितले अशी आमी आस बाळगिता. कारण आज 10 दीस जाले ते हांगा बसल्यात जे तांकां न्याय मेळपाक जाय म्हणून. म्हणजे आज गोंयभरान कितल्योश्यो बॅरन लँड पडलेले आसा. त्या बॅरन लँडाक ज्यो वालोर ना त्या जमनीक त्या जमनीचेर करचे. आज ते हांगा तळे आसा ते तळे तेंचे लायव्हलीहूड आसा म्हणजे तेंची कितें रोजी रोटी आसा. आनी हे तर डिस्ट्रॉय जाले जाल्यार येणाऱ्या काळाक तेंचे जनरेशन खंय तरी शेणटले हें हांव सांगूंक सोदतां. सो सरकारान विचार करचो आनी तांकां न्याय दिवचो. देव बरें करूं.